गोंयकारांक एक व्हड दुखीची गजाल आमचो मोगाचो फादर बॉलमॅक्स आयज आमचे मदें ना. आमी ताचे पासून जायती मागणी केली, जायती प्रेयर केली, पूण देवाक जे मान्य ते आमच्यांनी आडोवपाक जायना म्हटलेलें हांव. सो आमी हें एक्सेप्ट करतात आनी ही देवाची खुशी म्हणून आमी एक्सेप्ट करतात. आनी आमचो निमाणो आदेवस दिवपाक फादरीक हो आमी धाकटोसो विडियो हांगा केल्लो आसा. आमी युकेची गोंयकारां आमी सगळीं जाणां हांगा एकठांय जाल्लीं आसा. फादराक आमचो निमाणो आदेवस दिवं आनी देवान ताच्या आत्म्याक शांती लाभूं म्हणून आमी मागता. आमची सगळीं भाव भयण हांगा एकठांय जाल्लीं आसात की फादर बॉलमॅक्स, आज तुजी दुखाची खबर आयकून एक आमकां व्हडली दूख भोगली. तूं जावन आसलो आमचो गोंयचो खांबो, जावं तूं पाद्री जावन इतलें तूं आमकां आमच्या गोंयांत सांबाळटालो. ही आमची फादर बॉलमॅक्स उतरां ना तुका सांगोंक, पूण चड दूख भोगला आमकां तूं ना म्हणून. आनी तुका सोर्गीचें राज फाव जाल्यार पुरो म्हूण आमी मागता. तुजे आवय बापायक देवान एक काळजीवून केल्या पुरो म्हूण मागता. आनी तेज परी तुजे फॅमिलीक फादर बॉलमॅक्स रेस्ट इन पीस. एक आमचे कोंकणीन म्हणणी आसा, देवाक जाय ती वस्त आमकां मेवना आनी देवाची खुशी तीच जाता. आयज आमचे मदें आनी म्हजो धीर आनी आलाशिरो सदांच आसलेलो फादर बॉलमॅक्स पेरेरा. केन्नाय हांवें फोन केल्यार फादर तुवें म्हजो फोन केन्नाच काडूंक ना म्हणूंक ना. आनी तूं जावन आसा एक लायव्ह वायर गोंयचे पासत सदांच आनी माय भुंयेचो मोग दाखोवंक तुवें सदांच प्रयत्न केला आनी तुजें जिवीत तुवें जोडयलां. तेच भाशेन ह्या युथांक सपोर्ट करूंक तुवें भरपूर तजवीज केल्या. एक तूं बरो शिक्षक, एक बरो प्रचार दिवपी, तेच भाशेन एक बरो मनीस हू वॉक्स द टॉक. हांव सदांच म्हणटालो तुका फादर, यू आर द ओन्ली प्रिस्ट आय नो हू वॉक्स द टॉक. तूं उलयता आनी करूनय दाखयता. पूण फादर आयज तूं आमकां सोडून वता. खऱ्यानूच आमचे सेंट मायकल एंड मार्टीन चर्चीच्या वांगड्या सांगाता उबे रावन आमकां खरेंच दूख भोगलां. आयज जायते जाणां येवंक पावूंक ना कित्याक लास्ट मिनट सकाळीं कळ्ळें आनी सगळे कामाक गेल्यात. हांव सजमतां सगळ्या गोंयकार भावाच्या नांवान, UK आसलेल्याच्या नांवान फादर बॉलमॅक्साक सर्गाक सासणाचें सूख फावो जावंक देवा लागीं सगळ्यांनी मागुया. आनी तेच भाशेन जे फादरान आपलीं पावलां चोल्ल्या तीच पावलां आमी सगळ्यांनी चोरून गोंय सांबाळूंक आमी सगळे एकामेकाच्या आदारार एकठांय जावन मुखार चलुया. देव बरें करूं. एक आमच्या बापा नमन आमी म्हणुया फादरीच्या आत्म्यान, तशेंच गोठाय मागूंक ताच्या सगळ्या गोडच्यांक आनी तशेंच ताचे पॅरिशनर चिखलेचे तशेंच दुसऱ्या पॅरिशांनी तो ताणें वावुरला त्या सगळ्या पॅरिशनरांक गोठाय मागपाक आनी तशेंच ताचे लागशिल्ले आनी आमी सगळे गोंयकारांक गोठाय दी म्हणून ह्या दुखाच्या प्रसंगाचेर फेस करपाक तोंड दिवपाक आमी एक आमच्या बापा नमान आमच्या दोनया देवाक भेटोवया. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजें खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो विरायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकल्यांक शिक्षा तशी आमची पापां पयस आनी आमकां वाटाण्याक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमन बरें कुरबेन बोलले सगळें वोत केलाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सदैवचो आपूण जेजू. बागेन देवाचे माये, हांव बापे खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मय बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सदां आमेन. फादर बॉलमॅक्साक सुर्गीचे राज फावो जावं आनी आमी सारकी सरप्रायज जाली फोन ओपन करता. सो आमकां न्ही वर्ड्स न्हय कितें म्हणपाक तें, कित्याक तो आमचे दोडमुखल्यान आसलेलो. सो स्टील आहा दिसता. सो ताका सुर्गी राज फावो जावं म्हूण आमी